Tulong Jesu mogaluda Kitlo mo balis ramso आमचे संगीत रात्रौता आमका सांभाळ चलयता ताचे बगार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोकळतलो तासो सांगात आमकां नीता वांटो दैवीक मोगाचो ताचे बागार हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोकळतलो तासो सांगात आमकां नीता वांटो दैवीक मोगाचो काकुळताची केदी भोवती भिरभोवती सौंदर्य तो वेची कतम्यांक पोटलून धरता आपल्याच रक्तान नाणयता बापा दिता तांकां भोवून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेच रक्तमांस तांकां कापून तांचे थंय तो एक जाता बापा दिता तांकां भोवून कुरपेशेल्यान नेटयता आपलेच रक्तमांस तांकां कापून तांचे थंय तो एक जाता Ergan tuka sumya Jesu. Ergan tuka sumya Jesu. Hoglap tuka sumya Jesu. Hoglap tuka sumya Jesu. Stuti tuka sumya Jesu. Stuti tuka sumya Jesu. Vandan tuka sumya Jesu. Vandan tuka sumya Jesu. Mahima tuka sumya Jesu. Mahima tuka sumya Jesu. Aradan tuka sumya Jesu. Aradan tuka sumya Jesu. Man tuka sumya Jesu. Man tuka sumya Jesu. Wakanni tuka sumya Jesu. Wakani tuka sumya Jesu. Hallelujah. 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 मोगाळा जेसू आमची मोगान भेट करूंक तूं आयलाय उंड्या रुपार तूं नीस देव नीस मनीस आजार आसाय मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो देव तूं मनशाच्या बऱ्यापणांत संतोष पावसो देव तूं तुका जावं मान आनी होगळाप महिमा आनी वंदन स्तुती आनी आराधन तुज्या हजरपणांत थोडो वेळ करसूंचें बाग आमचें तुका दिन वाजताना तुजे कुरपेंत वाडत वेता काळीज आमचें कितलेशीं म्हजी भाऊ भयणी तांच्या कुर्साच्या वजना पोंदा अडचून आसात कितलीशीं जाणां तुजो उगडास काडूंक सकनांतले स्थितेर जिणेंत खंगल जावन गेल्यांत तांचे बराबर आमी मेळटा तांच्या कश्टांच्या परिहारा पासत तांच्या पातकाच्या परिपणा पासत हे ल्हानशें आराधन आमी करता
पूण सुम्या आमचे साकी आमी कितेंच करूंक शकना. मागणें करूंकी आराधन करूंकी आमकां तुजो आदार जाय. तर दार तुज्या आत्म्याक आमचे मदें. तोच जोगते मागणें करूंक जोगती उतरां आमचे मोतींत घालून दी. अशें आमचें हें ल्हानशें मागणें तुका मानवता तसलें जावं दी. वंदन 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 जावं तुका हे देवा. वंदन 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 जावं तुका ये देवा. कीर्तना गावून स्तुती तुजी करून उपकारा टयता धन्या देवा. कीर्तना गावून स्तुती तुजी करून उपकारा टयता धन्या देवा. वंदन जावं तुका ये देवा. वंदन जावं तुका ये देवा. आवयचे कुशीन थावून आजपर्यंत केल्याय विचित्रा मेटान मेटान. आवयचे कुशीन तावून आजपर्यंत केल्याय विचित्रा मेटान मेटान. पोसलाय रक्ताय सदा जावून उदार. उतरा मेळनान बावडूंक तुजो उपकार. पोसलाय रक्तलाय सदा जावून उदार. उतरा मेळनान बावडूंक तुजो उपकार. वंदन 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 जावं तुका ये देवा. कीर्तना गावून स्तुती तुजी करून उपकारा टयता धन्या देवा. कष्टा दुखान मुझे संगी चलता. मोवाळ उतरान तुझ्या भुजवून दिता.
दुकान मोजे संगी सलताय ओवाळ उतरान तुझ्या बुजवून दिताय पातका भोगसून आत्मोने तळकताय खुरपेन नेटून मोगान वेंगेन घेताय पक्का बगसून आत्मोनी तळकताय कुरपेन नेटोन मोगान वेगेन घेताय वंदन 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 जावं तुका ये देवा कीर्तना गावून स्तुती तुझी करून उपकारा ठयता धन्या देवा वंदन जावं तुका ये देवा वंदन जावं तुका ये देवा देवाचे उतर आयकूंक आमकांच आमी आयती करया. रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 8 30 आनी 1 वळी तावन 30 आनी 7 वळी पर्यंत. इतलें सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमा सोमेस्ता पासत ताका सोन्न दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावत? देवान विंचलेल्या विरोध फिर्याद हारतलो कोण? ती नितीवंत म्हणून देवच फैसल दिता. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकात? क्रिस्त जेसू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पासत विनाती करता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, खाना जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार, अपाय वा तलवार? पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुजे पासत दिसान दीस मरणाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतात त्या बोकऱ्या बरी आमकां लेखतात. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिफात आमी संपूर्ण जैत जोरता. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना. मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबवर्तो संगत्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतरळ जावं, पातळ जावं, कोणी जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडूतकार एक घडीभर आतां आमी वाचल्ल्या देवाच्या उतरांचेर नियाळ करया. मोगाळा जेजू कोण एकलो मोगार पडला तो आपले प्रेयसी खातीर कितेंय तो करूंक तयार आसता. कितेंय कश्ट ताचे खातीर तो सोंसता. आखरेक आपलो जीव जाय तर तोय आपल्या मोग करणारा खातीर ओपून दिवंक तयार आसा. भाग्यवंत पावलो इतलो तुज्या मोगार पडलो की जायते ताणें तुजे पासत सोंसलें. ताणें सोंसिल्ले कश्ट आमी ताणेंच कुरिंत घरांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत
11व्या अध्यायांत वाचता. लेख नातलेले मार हांवें केल्यात, कितलेशे पावटी मरून वाचला. जुदेवालाचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात. 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारला, 1 पावटी म्हाका पात्रायला, 3 पावटी म्हजें तारून फुटलां. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पयनांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. आपाय आवरांचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हज्याच देशी लोकां तावन, आपाय हेर जातींच्या तावन, आपाय शहरांत, आपाय रानां मोल्यांत, आपाय दर्यांत, आपाय गातकी बावातावन, वावटी बरीत वावर करून, कितलोसो राती न्हीद कळून, बुकेन आनी तानेन, सबार उपास काडन, येवन तडवून आनी पांगरण नासतना उक्तो पडोवन हांव जायतो कश्टलां. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपरतो बार, म्हणजे सोमेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. कोण तो भाव अस्कत आनी हांव ताचे पासत अस्कत काय बगिना? वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतापान लासना? देवाचें उतर. देवाचे ओडूतकार. मोगाळा जेजू, तुवें बापाचो इतलो मोग केलो की ताची खुशी करची तुजें खान आनी पिवन म्हूण तुवें म्हणलें. ताचे खुशे प्रमाणे तुजो जीव दिवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तुजो पाटलाव केल्ल्यांक तुवें फुलांची गजडी बसोवंक नाय, बदलाक तांणी तांचो जीव वाचोवंक सोदिनसो. तो पेल्यांच्या बरेपणा पासत ओपून दिवंक तयार आसचे म्हूण तुवें फरमायलें. तुजो पाटलाव करून आयिल्ल्यांक सर्व सांडून येवंक आनी तांचो कुरीस घेवन तुज्या फाटल्यान येवंक तुवें सांगलें. पावलो धर्मदूत सगळ्या हेरां धर्मदूतां बरी केदळा तुनसो तो जिवंत क्रिस्त एका देवाचो नीज पूत म्हूण वळखता. तुजे पासत जीव दिवंक फाटीं सरना. आतां आपूण न्हय, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हूण तो सांगता. खंयचेच कश्ट, संकश्ट, पिडा शिडा, विघ्नां आनवारां, इश्टी दुस्मान सोम्याच्या मोगातावन म्हाका वेगळी करूंक शकची नात म्हूण धैर्यान सांगता. क्रिस्ताक एकल्याक जोडल्यार पुरो, हेर सगळें आपूण लुकसाण म्हूण लेखता अशें तो म्हणटालो. सोम्या, आमकांय तसलो भावार्थ बरवसो मोग दी. आमी कश्टा संकश्टा मदें भियेता, कळवळटा, कंगळ जाता, तुज्या अस्तित्वाचेर सवाल घालता. आमी धर्म पाळसो ह्या सर्व विघ्न आनवारांतले बाचाव जावंक अशें आमी चिंता. आमी तुजो पाटलाव केला देखून तूं आमकां सर्व विघ्न आनवारांतावन राखून व्हरतलोय म्हूण आमी पातयेता. पूण तुवें केन्नाच आमचो कुरीस कान उडयलोय म्हूण सांगूंक नाय. बदलाक तुजें जू आमचेर घेवंक तुवें सांगलाय. तवळ मात्र आमकां विशय मेळटलो म्हूण भासयलाय. तर सोम्या, सांग पावलोन उसारुल्लो तोच भावार्थ आमी आतां उसारता. तूं आमचे सोबे आसल्यार कोणूच आमकां तुज्या मोगातावन वेगळी करूंक शकची नात म्हणून परगट उसारता.
आमचे पक्षे आसल्यार कोण आमचेर गुन्या मांडटलो ना तलवार ना तत्वार मोगताचो सदां बाळगतलो. एक गडी बोर मावून रावन सोम्याकस पळोवन ताचें बोळ सकत संतोष समाधान जोन घेवया. ह्या दिसांनी सगळो संवसार कोरोना व्हायरसाचे पिडेतावन कश्टता. आमकां सोम्यान बरी भलायकी दिली जाल्यार ती आमी हेरांक बरें करच्यांत घडसूंक जाय. आमकां दुसरें कितें करूंक जायना जावंक पुरो, पूण आमकां मागोवंक साध्य आसा. तर आमची प्रार्थना सोम्याक उबारतना प्रत्येक जावन कोवीड पिडेस्तां पासत ही पिडा बेगीनच निर्मुलन जावंक आतां आमी मागया. मोगळा जेजू, तूं वैजांचो वैज, आमची पिडा शिडा तुवें तुज्या माथ्यार घेतली. तुज्या घाया वरवीं तुवें आमचे घाई बांदले. पिडेस्तांतय तुका विशेष हुस्को आसलो, न्हय मात्र तांची भायली पिडा, बागार तांची आंतरीक भलायकी तुका पाटी दिवच्याक. तांची पातकां तुवें बक्षिली आनी तांकां कुडीन तशें आत्म्यान गूण केली. आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी मागतांव कोरोना व्हायरस हे पिडेतावन आमकां मुक्त करूं. हे पिडे निमती जायतो लोक येदोळूस मरण पावला, जायतो लोक पिडेस्त आसा आनी हेर जायतो लोक कश्टान संपडला. जायत्यांनी काम होगडायलां, जायतीं जाणां जाग्यांतर जाल्यान. तर सोमया आमचेर बिरमोत पाव. मनशा कुळान केल्ल्या सौर पातकांक तुजें बोगसाणें आसूं. कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो म्हजे सरची येया म्हूण तुवें आमकां लागीं आपयलां आनी आमकां खरो विशय दितलोय म्हूण भासयलां. तर तुजे सरची आमी येतांव आनी तुजो आदार सोदतांव. ह्या कर्गांतले आमकां निवार बेगीनच हे पिडेक वखद सोदून काडूंक सर्व विज्ञानीक तूं मोतींक उजवाड दी. कोरोना व्हायरसाच्या पिडेस्तांची जतन घेवच्या सर्व दोतोरांक, नर्सांक तशेंच हेर शिबांदेक तूं जतनायेन सांबाळून व्हर. हे पिडेक लागून येदोळूस सरून गेल्यान ते आमच्या भाव भयणींक तुज्या गोपांत ससणेक विशय दी. हे पिडेच्या वस्याक लागून कोस्टोवच्या सर्व कोवीड पिडेस्तांक बरी भलायकी फावो कर. तांणी बेगीनच बरीं जावन पाटी तांच्या आदल्या कामाक वसाशें कर. तांचे थंय हेरांनी दयाळाय दाखोवन आनी तांणी ही पिडा हेरांक दिनाशें सत्राय करूंक तांकां तूं समजणी दी. हें खर्ग बेगीनच आमचे तावन पयस बसून सर्व आमी समाधानेन जियोंक साध्य जावन दी म्हूण मागतां. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची जबाब जावं दे. सोम्या आमकां बचाव कर. सोम्या आमकां बचाव कर. सोम्या आमी बुडतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. वायटाक आमी संपरतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. नश्टाक आमी बली जातांव. सोम्या आमकां बचाव कर. रागान आमी जियेतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. द्वेशान आमी बुडल्याव. सोम्या आमकां बचाव कर. हंकारान आमी जियेतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. मोसरान आमी आसांव. सोम्या आमकां बचाव कर. पोद्वे फाटल्यान गेल्याव. सोम्या आमकां बचाव कर. आलसायेंत आमी आसांव. सोम्या आमकां बचाव कर. देशांतर गेल्लीं आसांव. सोम्या आमकां बचाव कर. हेरांक आमी नारतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. हेरांक आमी नागायलां. सोम्या आमकां बचाव कर. स्वार्थी आमी जाल्याव. सोम्या आमकां बचाव कर. शेवट आमी सांडला. सोम्या आमकां बचाव कर. वेळाचो दुरुपयोग करतांव. सोम्या आमकां बचाव कर. वाट आमकां दिसना जाल्या. सोम्या आमकां बचाव कर. काळोखांत आमी दुस्पटल्याव. सोम्या आमकां बचाव कर. हालेलुया.
Alleluia, Alleluia. सर्व आम्ही सांगता गावया, तुनसु पुरो सोम्या, तुनसु पुरो. तुंच पुरो म्हाका तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी बरो तुंच पुरो म्हाका तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी बरो तुंच पुरो म्हाका तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी बरो पोस करताय तूं दिवन चरव दुस्माना थावन करून पारो पोस करताय तूं दिवन चरव दुस्माना थावन करून पारो तुंच पुरो सोम्या तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी बरो तुंच पुरो सोम्या तुंच पुरो तुंच म्हजो गवळी बरो आधार म्हाका तुंच आधार तुंच सर्गाक पावोवचे ना तुंच आधार म्हाका तुंच आधार तुंच सर्गाक पावोवचे ना वाट चुकलेल्यांक तुंच फुडार पातकी मनशाक माफ उदार वाट चुकलेल्यांक तुंच फुडार पातकी मनशाक माफ उदार तुंच आधार सोम्या तुंच आधार तुंच सर्गाक पावोवचे दार तुंच आधार सोम्या तुंच आधार तुंच सर्गाक पावोवचे दार म्हाका तुंच फावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो तुंच फावो म्हाका तुंच फावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो जीव दिलोय दावन दावन काळो बरवशाचे किरण फांको जीव दिलोय दावन दावन काळो बरवशाचे फावो सोम्या तुंच फावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो तुंच फावो सोम्या तुंच फावो तुंच म्हजे वाटेक दिवो म्हाका तुंच पुरो
तुंच पुरो तुंच मुजो गवळी बरो. सक्रामेंताचे बेसांव आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या देशाचेर, सगळ्या संवसाराचेर आतां आमी मागया. Jedia voda sacramenta sasangnaman koruya purviya tyarupam badla novyo niti adarya सर्वं वेचा अस्कत विश्व्यां भावार्थाचे बळदिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सासना सासना एका ताळ्यान हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासनी नावाडता. प्रार्थुया. ए देवा विची सक्रामेंताका तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासनाक.